भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 46 verse 4 इसाया प्रवादी पुस्तकान 22:4 या सकाळच्या वेळा हे वर्ते उतार धैर्य दिवचे उतार आधार दिवचे उतार आमकां परतून बळवंत करचे उतार. आज आमकां अशें म्हणटा की तुमचे म्हातारे प्राय पर्यंत हांव तसोच उरतालो. तुमच्या म्हातारे प्राय पर्यंत 90 वर्सां 100 वर्सां जाता जाल्यार हांव तसोच उरतालो. दुसरे उतार म्हणटा की तुमचे केस धवे जातले तेन्नाय हांव तुमकां वोवयतलो. तुमचे केस धवे जातले तेन्ना हांव तुमकां वोवयतलो. हांव तुमकां उखल घालतलो. हांव तुमच्या आदारा पावतलो. हे वर्ती बासोणी 2 दिसाची 292 दिसाची बासोणी आज अशें म्हणटा पळया तुमचे म्हातारे प्राय पर्यंत हांव तसोच उरतलो. तुमचे केस धवे जातले तेन्नाय हांव तुमकां वोवयतलो. जसे हांवें येदोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. जसे येदोळ हांवें केला तशेंच फुडें हांव तुका आदार दितलो. परतून म्हणटा हांव तुमकां वोवयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. हांव तुमकां वोवयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. जसे आज हांव आसा तशेंच फुडें हांव तुमच्या सांगात आसा. मगाचे न्हू आमी जायते फावटी चिंतात म्हातारी जावंक कोण पळयतात पूत थंय आसा सून थंय आसा धूव हांगा आसा नात्रा थंय आसा. उतार आज तुमकां जण एकल्याक म्हणटा बरवशेचे भावार्थाचे धैर्य दिवचे उतार ह्या सकाळच्या वेळा म्हणटा की पळया परतून वेवस्था ऐकया. तुमचे म्हातारे प्राय पर्यंत हांव तसोच उरतालो. म्हातारे प्राय उतर प्राय पर्यंत देव आमच्या सांगता तसोच उरतालो. मुखार तुमचे केस धवे जातले तेन्नाय हांव तुमकां वोवयतलो. तुमचे केस धवे जातले जावं फुरो तुवें बागवातल्यात सगळे चामडे हातांत लावन गळटे आसा तोंडार पळय मिरयो पडला चलोवंक जायना. उतार म्हणटा की देवाचे आतां तुमच्या म्हाताऱ्या प्रायेचेर हांव तुमकां वूख घालतलो तुमचो देव जावन रावतलो. मागीर म्हणटा जशें हांवें येदोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. जशें हांवें येदोळ केला फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. हर एक दिसा हे बसून आदार दिवचे उतार जेजू म्हणटा
आज जावं फुरो लॉनाक सांपडले करोडांनी प्रॉब्लम रिणाक सांपडले मुकली वाटच कळना फुडार दिसना टेन्शन आसा आज देवाचे तो म्हणटा की हांव तुका आदार दितलो येदोळ पर्यंत केला मुखारी 5 वर्सां मुखार मागिरी 2 वर्सां मागिरी हांव तुका आदार दितलो तुजो देव जावन रावतलो मागीर म्हणटा की हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो वर्ती बसोणी जावन आसा एगडी देवाक अर्घ दिवया आमचे दोळे धांपया बोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा वर्ती बसोणी तो हर एक दिस आमकां दिवन आसा मात्र न्ही निधन पडले तर आमकां जागे करते असं मात्र नाही आमकां उर्बेस्त करते असं मात्र नाही भिरांतीतान कावचिणीतान मुखार कितेंय जाता म्हणल्यार घडितातावन आमकां सुरक्षीत राखून सांबाळ एक नवी वाट तूं दाखोवन आसाय त्या खातीर आज काळ जाता तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा दिन वाजता आनी स्तुती करता म्हज्या मोगाचेर एक देवाची उतरां आमी आयकुया रोमाकाराच्या पत्रांत 12 ओळी 9 एगडी वाचची आमी तुमचो मोग निष्कपटी जायचे तुमचो मोग निष्कपटी जायचे तुमच्या मोगान स्वार्थ आसूंक नजो आज तुमच्या मोगान बरेपण आसाचे तुमच्या मोगान झगडे आसूंक नजो तुमच्या मोगांत आज स्वार्थपण द्वेष अन्याय हागे मोसोर अशें आसूंक नजो मुखार वायट कांटाळूंक बऱ्यांक लब्धल्ले तुमी जाया वायट कांटाळून बऱ्याक लब्धल्ले तुमी वायट कांटाळा बऱ्याक लब्धल्ले तुमी जाया म्हज्या मोगाचेर वायट आमचे जैतवन आमचो फुडार नाश करता आसा कितल्यो भाव भयण्यो रडते आसा कितल्यो भाव भयण्या निराशपणां आसा कितली कुटुंबां जालात कितल्या सायडीन म्हज्या मोगाचेर आज कश्टावर कश्ट हिरार निराशपण चलोवंत आसा कित्याक देवसराक जाय आमी निराश जाल्ली देवसराक जाय आमी देवतान पयस केली देवसराक जाय आमी रडची देवसराक जाय आमी कावजेवन सांपडचे म्हज्या मोगाचेर प्रत्येका सायडीर एका भायल्या गांवांत युरोपाच्या गांवांत 5 जाण तरणाटे स्टडी करून आसात 5 जाण तरणाटे आनी 5 जाण तरणाटे म्हणटात की आमी कित्याक ह्या गांवांत आयला कांयच कळीत ना कन्फ्यूज जावन आसा ब्रदर आमी कितें करचें म्हूण कळीत ना लास्ट वीक आमी इतले कन्फ्यूज जाले आमी एक बाटली सोरो हाडल्या घट्ट पियाल्या आनी त्या राती न्हीद काडली बरी दुसऱ्या दिसा आमी चिंतले की नाका आमच्या रुमांत आनी सोरो हाडचो नाका कित्याक देवान ह्या गांवांत हाडला वयस जाला तो देव आमकां वाट दाखयतलो देवान ह्या गांवांत हाडला वयस जाला तो देव आमकां सांडचो ना सोडचो ना जाल्यार दुसऱ्या दिसा आनी कन्फ्युजन इतलें टेन्शन की आमकां कळीत ना आमी कितें करचें म्हणून भाडे भरूंक कश्ट आसा कामां सारकी मेळोंक नात एक तूं घरांत तर काडलें रीण आसा समस्ये त्या दिसा आमी निर्धार केले आमी गेले आमी इगर्शे आनी ह्या सकाळ मेळून आमी अपुरब्यान कुमसार जाले कुमसार जावंक आनी आमी थोडो वेळ बसले आमी इगर्शे आनी मागणे करूंक सुरू केले मागणे करता आसतना एक समाधान आमकां मेळ्ळें ब्रदर त्या दिसा आमी निर्धार केलो आमी सदांच मागया आमी सदांच एक जावन सोम्याक उलो मारया कित्याक इस्रायल परचेन देवाक उलो मारता आसतना त्या लोकांची बिरमत पावून त्या लोकांची दोळ्यांतली दुकां पुसून काड त्या लोकांच्या दोळ्यांतली दुकां देवान पळयल्या जाल्यार आमी हिंगा 5 जाणां कश्ट जातात तर तो देव आमच्या मागण्या कान दिना गी तर आमचे समस्ये तो परिहार करना गी आमकां कश्ट जाता तो भायर काडिना गी आमी खंयच्या कन्फ्युजनान आसा त्या कन्फ्युजन आमकां सुटकानी सडवण लाभयना गी एक निर्धार केलें मागणें करया म्हणून तें डिसायड केलें आयतारा सांजे तो हर एक दिसा 1.5 घंटो दिमी घातली मागोवंक सुरू केलें मागणें करता म्हज्या मोगाचेर तांचे भितर एक सोम्याचें समाधान येवंक सुरू जालें कित्याक जेजू म्हणटा हांव म्हजें समाधान तुजे भितर दवरता ते जेजूचें समाधान एक्सपिरियन्स करून घेतलें अनुभव करून घेतले म्हज्या मोगाचेर हे तरणाटे म्हणटात की कोणाच आमकां काम मेळनातलें आमी रावचे एरियेचेर कामां बारी उणी जाल्यार आमकां 5 जाणां देवान बऱ्यांतली बरी कामां दिली त्या खातीर श्रद्धक मेशक एबेदेnego पळया म्हज्या मोगाचेर आनी दानियल ताणी पवित्रपणान जियेले रायान सांगले खाण जेवण तेणी जेवंक नात रायान सांगल्या बरी तेणी करूं ना पिवणें जावं फुरो बेबदेपण जावं फुरो वायन जावं फुरो खंयचें सेवन करूं ना ताणी सिर्फ वेजिटेबल भाजी मात्र आमकां दिला पुरो कित्याक म्हळ्यार आमी आमच्या देवाच्या मुखार ल्हानसो प्राचित करता आनी पवित्रपणान जियेता आनी म्हज्या मोगाचेर त्या प्राचिताद्वारे जेन्ना रायाच्या मुखार येवचो टायम जालो तेन्ना रायान तांकां वर्त्या हुद्द्यार दवरलो जाणवायेन ती बरली आनी रायाचें मन परिवर्तन जावन रायान ह्या चौगांक वेंचून काडून बऱ्यांतल्या बरें हुद्द्यार देवान तांकां दवरलें म्हज्या मोगाचेर
आज प्रत्येक तरान हे तरणाटे 5 जाणां म्हणा लागले की जेन्ना आमी देवाक उलो मारले देवान आमचे मागणे ऐकले वायटाक आमी पाठ केले एका दिसा असल्या वायट सक्त आमी सांपडल्या कित्याक म्हणल्यार आमी देदोसपर जावन कांगाल जाल्यार देवान आमकां सोडूंक ना परतून एक नवें जिवीत दिलें मात्र न्ही ताचे भिरांतीन आमकां भितर सरूंक आमकां अवकाश मेळ्ळो मात्र न्ही पवित्रपणान जिवंक अनेक आमकां अवकाश जिजून दिलो आनी त्या सुम्या त्या बळवंत जावन आसा ब्रदर आमकां काम मेळ्ळा रे हर एक दिसा आमी मागणें करनासा आमी देवाक सोडिना मुखार वच्चे आमी देवाचे तर म्हणटा की तुमचो मोग निश्कापटी जायना हे वायट कांटोळून बऱ्याक लब्धले तुमी जाया ओळी दावाची एकामेका क्रिस्ती भावंडा भशेन मायपासान चला एकामेक क्रिस्ती भावंडा भशेन मायपासान चला पेल्याक मान मर्याद दिवच्यांत एका प्रास एकलो पयलो जाया एका प्रास एकलो पयलो जाया पेल्याक मान मर्याद दिवच्यांत पेल्याक वण सकयल घालच्यान न्ही दुसऱ्याचे पांय ओडच्यान न्ही एकामेका आदार दिवच्यांत एकल्या पास एकलो वर्तो जावं दी म्हज्या मगाचे न्हू हर एक आयतारा जावं फुडें आमच्या वाड्यान जमत आसा वसा आदार दिया फिरगस कुटुंबांत आदार दिया कुटुंबांत मागण्यांत एक सांगाता मेळा आनी कितेंय तुजो बरें करता जाल्यार उत्तेजन दी तुजी भुरगीं कितें बरें करता उत्तेजन दी तांकां सपोर्ट कर कित्याक मुखल्या दिसांनी मुखली मेटा ती बरवेशान काडून दी मुखार वच्चे आमी खळांतले मिनतीन आनी आत्म्याचे उमेदीन सौम्याची सेवा करा खळांतल्या मिनतीन आत्म्याच्या उमेदीन सौम्याची सेवा करा आत्म्याच्या उमेदीन सौम्याची सेवा करा हरिसा सौम्या ते एक जावन रावया म्हज्या मगाचे ह्या संवसारांतले कांयच ना तुका उतर प्रायपर्यांत तुका उखल धरन तुका सांबाळचें तुज्या देवान आनी कोणाची सेवा आमी करता त्या खातीर जोशुआ म्हणटा गे आयकया हांव आनी म्हजें कुटुंब त्या सर्गीच्या बापाचे सर्वेस्पराची मात्र सेवा करता ताका मात्र आराधन करता शिवाय आनी खंयच्याय वस्तूक आमी आराधन करिना तुमकां जाय तुमी कितेंय करा हांव आनी म्हजें कुटुंब आमकां रसल्या देवा मात्र आराधन करता म्हज्या मगाचे न्हू आज सकाळच्या वेळा तुमच्या तोंडांतल्यान ही उतरां येवंक जाय हांव आनी म्हजें कुटुंब एका निसा देव मात्र आराधन करता शिवाय खंयच्याय देवाक आमी आराधन करिना खंयच्या वस्तूच्या हातांत आमी सांपडना म्हज्या देवा मुखार आमी पवित्र रावतले मुखार वच्चे आमी तुमकां लाभलेल्या बरवशांत संतोष पावा आज कितें आसा तातूंत संतोष पावा तूं अमेरिका आसाय संतोष पाव तूं मँगलोर आसाय संतोष पाव एक दीस देवाक कळीत आसा खंय ना खंय पावयचे आज अनकम्फर्टेबल जायनाका जायते पडे अय्यो हांवें कितें करचें 30 वर्सां जालीं न्ही हांव आनकी हांगाच आसा न्ही गी हांवें खंय सोडूं ना तो पळय 25 वर्सांनी कॅनडा वचून पावलो इतलें जोडटा ताणें फ्लायट केला म्हण ना तूं तुज्या समेत एक जावन आसाय तुका हांगाच तुजो देव उंच उबारतलो हांगाच तुजो देव वयर उबारतलो कित्याक ताणें बसोवणी दिला साम चॅप्टर 94 वर्स 14 म्हणटा की तो तुका सोडचोय ना तो तुका सांडचोय ना त्या ते परतून म्हणटा की तुमकां लाभलेल्या बरवेशांत संतोष पावा कष्टा अनवरा मध्ये सोसणीक जाया मागण्यांत थीर रावा कष्टा अनवारामध्ये सोसणीक जाया मागण्यांत थीर रावा त्या खातीर देव जोशुआक म्हणटा की जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 जोशुआ दृढ राव थीर राव कांय सुबिया नाका हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा ह्या मंगळाच्या दिसा तुका रसलो तुका सांबाळटलो तुजे उतर प्रायपर्यांत तुका राखून व्हरतलो तुजे उतर प्रायरी तुका उखल धरतलो पोटलून धरतलो वेंग मारतलो देव तुज्या सांगात आसा जाल्यार सगळ्या वायटा पाठ करया ताचें एक जावन जियेवया आमेन म्हज्या मगाचे न्हू गायनान भाग घेवन त्या सुम्या मेर गायता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया सगळो जेजू समर्पिता कुशीन सरा ओपसिता सदांच मोकळ ताचेर पातीर ताचे थंय हांव जियेता सगळो जेजू समर्पिता कुशीन सरा ओपसिता सदांच मोकळ ताचेर पातीर ताचे थंय हांव जियेता सर्व
सगळोच जेजू समर्पिता ताच्या पायांक सर पडटा लोकी कुशालाय सर सांगता काणगे सोम्या म्हाका सर्व सांदिता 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 सगळोच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळोच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. हांव नेर उलयता न्हू मार्सेलीन लोबो उलयता. हांव म्हज्या पुता एरिकाची साक्ष दिवंक आशेता. आमी सदां दनपारां 3 वरांच्या मागण्यान आयकता हांव आनी म्हजो घोव. आमी सदां मागतल्या म्हज्या पुताक बरें काम मेळोंक आनीक इगर्जेक वचोंक मेळचे खातीर. पयलींच्या कामांत ताका इगर्जे वचूंक मेळनासलें. आतां ताका बरें काम मेळ्ळां आनी इगर्जे मिसाक येता आनी यूथ प्रेयर ग्रुपांतूय तो जॉयन जाला. ह्या सगळ्या उपकारां खातीर आनी आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी धन्य देवाक अर्गां दिता. आमच्या हर एका कश्टांत आनी हर एका दिसा आमकां देवान आदार दिला. त्या खातीर हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. आनी डिवायन मर्सी ग्रुपा खातीर मागता सदांच देवाची भरपूर आशिर्वाद तांचेर पडूं. थँक्यू. I am Priza from Ambarnath. My daughter delivered a baby girl. Doctor said that the child's chest is having a problem to breathe cause dirt had gone in the mouth. Soon I messaged Brother Prakash to pray for the child and mother, but the child was kept in the glass. When Brother Prakash gave me the word of God, I repeated and second day the child was discharged. Both mother and the child is safe. I thank Brother Prakash team. God bless them. Thank you Jesus. Thank you Mother Mary. मगाच्यान जणेकले साम 121 बावर्तान बरवशान आनी विस्वासान आज माग्या हे उतार तुमकां आदार दिवं दी. हे उतार तुमकां राखूं दी. हे उतार तुमकां सांबाळून उरूं दी. हे उतार आज वायटा विघ्नातां तुमकां सुटका आनी सडवण लाभूं दी म्हणून विशेष तरेन माग्या आनी म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदानाचे मेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आतां आनी सदांकाळ आज तूं भायर भितर वेता आसतना तुका रचलो देव तुका राखता आनी सांबाळटा. जांफरो आज डॉक्टर ऑपरेशन आसा म्हणला, किमो दिवंक आसा म्हणला. जांफरो तुजे सगळे ब्लड चेकअपाचो रिपोर्ट येवचेर आसा. जांफरो तुजी बायली विजा आसा. जांफरो तूं पळयणारी जावन आसा. जांफरो आज तुजो देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. परतून दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. हॅलो ब्रदर प्रकाश, हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हाका फाटल्या दिसांनी मस्त खोंकली आसली. खंयसरी वखद केल्यार कांय बरें पडनासलें. एक दीस हांवें 3 वरांच्या आराधना हांवें मागली म्हजी खोंकली बरी जाल्यार हांव टेस्टमनी दिता म्हणून. आतां ती म्हजी खोंकली संपूर्ण बरी जाला. देवाक जावन अर्गां होगलाप आनी महिमा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव लिना मडेंत्यातान उलयतां. हांव पयल्यान दैन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. म्हज्या जिवितांत आनी म्हज्या कुटुंबांत केल्ल्या सर बरेपणा खातीर तशेंच म्हज्या जिजून केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेतां. हांवें म्हज्या पुताक ताचें शिकप जावन
ताका बरें शिकपार काम मेळचें पसो डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर साम 9:9, 8:2, 90:17 दिल्लें. तें हांव रिपीट करनाशिल्लें आनी म्हज्या पुताक वेळार शिकपार बरें काम जिजून फावो केलें. त्या देखून हांव जिजू काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजें तें, म्हज्या भुरग्यां तें आनी म्हज्या घोवा तें देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर आनी सदांच बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर हांव अर्गां दितां. तशेंच सदांच आमचे पासो दीस रात मागच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. एक घडी जाता जाल्यार आमचे दोळे धांपया. आज मागया बगाळा बापा, ह्या सुवातेर कितली बाबणी ह्या सकाळच्या मागण्या आयकून आसात. थोडी जाणां सकाळी 5:30 उठोवन ह्या मागण्यांत ती भाग घेवन आसा. बापा, तुज्या उतरांत जीव आसा, सकत आसा, बळ आसा. तुज्या उतरांत बांदप आसा, अडकळ्यो अडचण्यो तुटोन पडटा. तुज्या उतरांत सगळे वायट सोडवण मेळटा. बापा, आज मागता कोण आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणचितणेंत आसा, कोणाक कामांत काडला, काम ना, निरासपणां आसा, अस्कास जालात, गांवचीं भिरांतेन आसात, बिजनेस लॉस जाला, कितें करचें म्हूण कळीत ना. आज कितें ती घेवचेर आसात, दुसरो नवो बिजनेस स्टार्ट करचेर आसात, कोणाचें घरे कार्य आसा, बरें कामां आज करूंक आयचो दीस ताणें थारायला. बापा, ह्या सगळ्यांचेर आशिर्वादीत कर बापा. बापा, तांकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर, विघ्न अनवरात राख बापा. सगळ्या बंदडां बंद करता सोडय बापा. बापा, तुज्या पुता जेजूच्या पवित्र नांवाचेर विस्वास दवरून हांगासर जणकल्या बाबणेचेर मागता आसतना जांफरो खंयच्या पिडेन ती कश्टां आसात, स्वास करून तांकां जायना. जांफरो आज ताच्या कुडी भितर खंयची पिडा आसा, ती पिडा तांचे जैत व्हरून आसा. बापा, तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज मागता आसतना तांकां सुटका लाभय, सडवण लाभय. कोणाची वस्त आज सांडून गेला, भायर पडला, आज तांकां मेळना, कन्फ्यूज आसात ते. बापा, तांकां वाट दाखय, तूं तांचे उलय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें विशेष एक मांडवळ ह्या ब्रेस्तारा प्रत्येक तरां सगळ्या म्हयन्याच्या ब्लेसिंगा खातीर मागणें जावं. म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार 12 ते 6 वरां विनवणे खातीर सक्रामेंत भायर दोतोरलें कावन्सिलींग आसतलें. 6:30 to 7 मीस, 7 to 9 इंग्लीश ट्रान्स, कोंकणी ट्रान्सलेशन इंग्लीश. म्हणजे विशेष एक आराधन जावन आसा. तरणाट्यांक, भुरग्यांक, वडिलांक, पिडेस्तांक ह्या आउटरीचाक आपण आसा. शुक्रारच्या दिसा म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सकाळी 10 to 3 सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल. म्हज्या अर्गावाकांनी शिकोवन मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन. त्याच दीस सांजेर आमी येदो मातशें अनाउन्स करनात आसा. सकाळी हांव मरोल आसतलो, सांजेर म्हज्या मोगाचें मांडवळ अशी आसतली. अशोकनगर सेंट डॉमिनीक चर्च, अशोकनगर, मँगलोरांत. म्हज्या मोगाचें 2 दीस शुक्रार आनी शनवारा एक ह्यूज वर्ती रिट्रीट जावन कन्वेन्शन जावन आसा. सांजेर 4 to 8 वरां पर्यंत अर्गावाकांनी मिसाचें बलिदान, पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आनी शिकोवन भुरग्यांक, तरणाट्यांक विशेष मागण्या सांगा एकामेकांक. ह्या व्हडा संख्यान सोमेची वर्ती सकत जण एकले अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. I'm Afra from Sharjah. I'd like to begin with apologizing for not testifying earlier. In November 2021, my in-laws visited us to meet our newborn daughter. My mother-in-law fell gravely sick due to COVID and panic struck us. We approached Brother Prakash's team for prayers and we were given the scripture, "Depart from us, all you workers of evil, for the Lord has heard our weeping." We repeated them continuously. She came out of the hospital after almost 18 days on December 8th. We praise the Lord for His mighty miracle and we thank Brother Prakash and his team for praying for us continuously. हांव क्रिस्ती डिसूजा तारीफरा पिरगेजेचें. देवान म्हाका केल्ल्या उपकारां खातीर साक्ष दिवच्याक आशयता. फाटल्या 10 वर्सां सावन आमी घर जागो विकचे म्हूण आशेन आसल्या. आमी आशिल्ल्या मलाक घर जागो विकून गेलो आनी आतां आमी नवें घर आमी कान गेला. ह्या पासत आमी देवाक अर्गां दिता. दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या पुताक युके शिकपा खातीर वचूंक फावो केल्या देवाक हांव अर्गां दिता आनी थंयसर बरें काम फावो केल्ल्या खातीर देवाक हांव अर्गां दिता. ह्या पासत म्हागेल्या ब्रदर प्रकाशानी तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर संध्यांक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका बापा, अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका पवित्र आत्मे. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.
प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अरुण. हांव कुवेटांत वावर करनासा. 2 वर्सां आदीं मागण्याचें लिंक मेळिल्लें. त्या दिसता येदोळ पर्यंत हांव युट्यूबार मागणें आयकोनूच आसा. विशेश तरान देवाच्या उतरां बरोबर हांव समकोन आसा. ह्या मागण्याच्या अखेरीक सगळ्यांनी टेस्टमनी दिताना सांगचें आसा, आमचे अशें प्रॉब्लेम आसले. आमी ब्रदरा कडेन वा ग्रुपार रिक्वेस्ट केल्लें, तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी रिपीट केलें आनी आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले म्हणून. तशें आसतना हांवें चिंतलें कित्याक हांवें रिक्वेस्ट घाली नजो म्हणून सांगून. तशें हांवें रिक्वेस्ट घालें हें की म्हजो ब्रदर इन लॉ 12 वर्सां आदीं दुबयंत बंदेक वळख जाता. ताका बंदेतान सुटका मेळच्या खातीर हांवें ग्रुपार रिक्वेस्ट घालें. अशें जालां. ताका रिक्वेस्ट घालें की बंदेतान सुटका मेळच्या खातीर तुमी मागा म्हूण सांगून. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम 91 साम 121 दिलें. हांव सदांच रिपीट करून चाललो. ऑक्टोबर 18 तारीखेक हांवें रिक्वेस्ट घालें. आज जानेवारी 18. फकत 3 म्हयने. फकत 3 म्हयन्या भितर तो आपल्या मायगांवाक पाटी पावलो. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक, जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र आत्म्याक हांव काळजांत तावन अर्घ पाठयतां. विशेष तरान बाळका जेजू प्रस्तुत जाल्ल्या ओंकारी मरयेन आमोपसोत विनंती केल्ल्या खातीर तिकाय थँक्यू म्हणटा. हांगा उपकार बावरता ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टीम आनी ताच्या कुटुंबा पासत. देव विस्तार आशिर्वादांनी तांकां बरोवन दी आनी तांकां बरी भलायकी आनी मतीक शांती समाधान दिवन दी म्हणून हांव मागतां. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयालतान उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका 10 दीस सावन कठीण लूज मोशन जातलें. कितले डॉक्टराचे वखद हाडल्यार रावना. वखद खाण घेतना रावता, मागीर वखद मुख धरून परतून स्टार्ट जाता. त्या देखून म्हाका फाल्यां करचें म्हूण कळोवन वतलें. त्या देखून ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदां रिपीट करनासलें. अशें सदां रिपीट कर म्हणजे लूज मोशन कंप्लीट रावलें. देवाक जावन हर्ग आनी होगळा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.